देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक आयच्या पयल्या वसपांत आनी शुभ वार्तेंत जर तर आमी नियाळ गेल्यार हांव जिविताच्या शब्दा विशयांत उलयता. तो आरंभात हांव नासुल्लो, तो आमी आयकला, आमच्याच दोळ्यांनी आमी तो देखला, वय आमी तो पळोवन आमच्या हातांनी आपडला. जिवीत प्रत्यक्ष जालें तें आमी देखलें. पयलें बापा सोबे आशिल्लें आनी उपरांत आमकां प्रत्यक्ष जालें. तेंच सासणाचें जिवीत आमी साक्ष दिवन तुमकां परगडटां. बापा आनी पुता जेजू क्रिस्तांतय आमकां येवकोट आयिल्ल्या जिवितांतय तुमी भागीदार जावच्या कितें आमी देखलां आनी आयकलां तें तुमकां आमी परगट करता. तुमचो संतोष भरपूर जावच्याक हें आमी बरयता. वय मोगाच्या भाव भयणीनो, तो जिविताचो शब्द जावन आसा जेजू क्रिस्त. देव म्हळ्यार मोग. देवाचो मोग जेजू क्रिस्ता मुखांत्र आमकां सर्वांक परगट जाला. देवान म्हजो आनी तुजो इतलोय मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक जेजूक ओपून दिलो. ताचेर कोण विश्वास दवरता ताका सासणीक जिवीत दिवच्या पासत देवान ह्या संवसारी जेजूक धाडिल्लो हांवें आनी तुवें नास जायना जावच्या खातीर. जेजू क्रिस्ताचे कश्ट, जेजू क्रिस्ताचे मरण, पुनर्जिवनपण आनी जेजू क्रिस्ताचें जिवीत लक्षणान पळयल्लो आनी अणभव केल्लो हांव ताका देवाचो मोग जेजू क्रिस्ताच्या पुनर्जिवनपणा उपरांत ताका प्रकट जाता मोगाच्या भाव भयणीनो. कितें हांव प्रकट जालें आनी तो साक्ष जालो. मोगाच्या भाव भयणीनो, जर तर म्हाका आनी तुका हो जेजू क्रिस्ताचो मोग, ह्या देवाचो मोग प्रकट जायना जाल्यार न्हीज जावन जेजू क्रिस्ताचो मोग करूंक जायना. ताका साक्ष जावंक जायना आनी खरें क्रिस्तांव जिवीत जियोंक खंडीत जावन जायना मोगाच्या भाव भयणीनो. पळय, हें जर तर आमकां जियोंक जायचें जाल्यार आमी चड आनी चड शुभ वार्ता नियाळ करतना म्हळ्यार पवित्र पुस्तक सांगता, कोणी थान येयला जाल्यार तो मुजे सरशी येवं आनी पियों. म्हाका सतमंतल्या काळजांत थावन व्हडच्या उदकाची जरी उमाळटल्यो. म्हळ्यार जेजू कोण सतमंता ताका मेळच्या पवित्र आत्म्या विशयांत जेजू सांगता. आनी हो पवित्र आत्मो मोगाच्या भाव भयणीनो जावन आसा देवाचो आत्मो. जेजूचो आत्मो जावन आसा. देवाचें येवजन, देवाचें आलोचन, देवाचे उद्देश हर एक जाणा आसलो हो देवाचो आत्मो जावन आसा. आनी हो देवाचो आत्मो तुजे भितर येताना देवाची आलोचना, देवाचे उद्देश, देवाचे हर एक देवाचे कितें प्लॅन आसा ती हर एक तुका कळटात. आनी तुका कशें हांव साक्ष जालो, कशें देव म्हळ्यार मोग, कितें ताणें आयकलां, आपडलां आनी सतमणलां हें ताका कळ्ळें गी आनी तो साक्ष जालो. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमकांय साक्ष जावंक जाता. तितलें मात्र न्ही, आमच्या हर एकल्याचो संतोष भरपूर जाता. समाधानान जियोंक जाता. आमेन.